आमचो मारियान बाबांगा पावला। हांव चड उलोवचो ना कित्याक परते परते तुमी उलयला म्हणटले। आता मारियान बाबाक मातसो हांव रिक्वेस्ट करता 2 उतरां सांगची। हांव उलोवचे पयलो हांव मातसो सेड्रिकाक 2 उतरां उलयल्यार बरी न्हू सेड्रिक? ना मातशी उलयल्यार बरी तर ना प्लीज। ओके, गुड इवनिंग ऑल। हांव ह्या हितून नासलो उलोवपाक उतरां नासली, पूण म्हाका मारियानान आतां मुखार काडलो म्हणून एक 2 मिनटांची उलोवंक शकता। जे पळय आतां आमी कितें पळयलां गोंयान घडटा ते एकदम वायट घडटा। हो आमचो भाव, तुमी ताका पळयलात आसतलो, रामा काणकोणकार। जेन्ना आमचे एक जुंयार अपरायझींग जालें, जे जालें आमच्या दोंगरार, तेन्ना आमी पळयलें तेन्ना आमचो शंकर पोजी आनी मारियान आमचो रामा हे दोगी मनीस आसले। हे दोगी मनीस आसले आमचे सांगाता, ते जुयेकार म्हणून नासले। दे हॅव अ लव फॉर गोवा अँड लव फॉर दीस आयलंड, ताका लागून ते आसले। आनी ते आमच्या बरी थिंगाच न्हू, ते आमच्या बरी जेन्ना आमी एक मिटींग करून आदरार गेले तेन्ना तेच मनीस आमच्या सांगाताक आसले। आनी तेणी आमकां स्पीच दिवन आमचे कितें फूंय मिस्टेक आसा ती आमकां तेणी सांगून दिली। आनी हे आयज आमकां हे मनशांक गव्हर्मेंट तेंची जाप बंद करूंक सोदता, पूण ह्या मनशांक लागून आमी आमची जाप आयज चड लावड करची पडटली। हे जे इश्टर्स चल्लेले आसा हे गोंयान, हे आमचे एक्टिविस्ट बाब, हे आतां हांव मोस्ट ऑफ देम आय डोंट नो। आतां हिंगा आमचे भाव येयल्ले आसा जेणी स्पीच दिल्या, वी डोंट नो देम, बट वाय दे आर हियर, द मेन कॉज इट एक्सप्लेन्स इट ऑल। हे आमच्या बरी आयज हिंगा कित्याक आसा, बिकॉज दे मॅटर अ लॉट अबाउट द होम टावन, ओके, और होम गोवा। So this is what is happening. So for the next 10 years, we have to be very vigilant. Don't see who is who. You have to believe your mind. तुमकां कितें सारकें तेच करूंक जाय। आनी आयज जी केस जी घडलेली आसा ही आयज रामांक, पूण फाल्यां कोणाक ती कोणाक खबर ना। पूण म्हाका उपकार मागता सगळ्यां कडेन, यू हॅव टू बी व्हेरी केअरफुल फ्रॉम नाव। Whatever devastation is caused by Goa is already happened at the moment, but we require, as you have just mentioned, ye je amche youth, we require the youth to fight this battle. We have seen youth to the minimum today. Youth amche kai disti padna chod, whereas amche middle age or the upper age we can see them. So eyes amche mai pain also, we have to encourage the youth to come out and speak the truth and support what is right. So आता अशें दिसलेले आसा रामाची केस it is definitely a hand of the upper authorities. It is not that somebody who have just shown in the media. It is not that. Everybody knows it. So we request the government to take strict action on all this kind of activities. हे जे गोंयान चडटा ते मातशे बंद करूंक जाय। आनी हे बंद करपाक आमी आमच्या असल्या मनशांनी फुडें सरोंक जाय आनी ही तेंची जाप बंद करपाक जाय। आनी इट विल नॉट हॅपन अनलीस एंड अंटील वी स्टँड लायक दीस ऑन द रोड। म्हाका दिसता सगळे उठोन आयज वी हॅव टू वर्क टुगेदर टुवर्ड्स अचिव्हिंग द गोवा which is already destroyed, is already in ruins. You see the concrete Goa is already happening. हे जे बंद करपाक जे उरलेले आहा ते सांबाळपाक आमचे एक्टिविस्ट मुखार सरल्या आनी जे मुखार सरल्या तेकाच आमी जाप बंद करूंक लागल्या। हितून आमची मिस्टेक आहा, बिकॉज दीस आर द सम ऑफ दीस ऑथॉरिटीज आर इलेक्टेड बाय आवर ओन पीपल। सो म्हाका दिसता ह्या फुडें तुमचो सपोर्ट आयज हिंगा मेवला तोच आमकां फुडें लेगून मेवतलो आनी ह्या सपोर्टान वी हॅव टू सेव गोवा and give justice to Rama. Thank you. देव बरें करून सेंट्रीक बाब। आतां आमकां जायतो गोत जालो, आमी म्हापशां आहले, म्हापशां सोटिया कालांगूट वयचे पडले, कालांगूटूय एक चलता थिंगा वत्ती करून येयले आमी, आनी दुसरी हा नावेली थिंगाय पांय। हो आवाज आमी करिना, लोक उठला, आतां लोक वाजेला, लोक भिला।
विरान पळय गव्हर्मेंटाची आहली ती गेल्ल्या कडेन हा आयज लोक उबो रावतल्या कळना गांव गांवांनी आमी हें करना आमी एकूच उलो मारला गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज आणि हे गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज म्हणून आयज लोक उठलेल्या कडेन हा गव्हर्मेंटाच्या बॅकफुटाचेर पावल्ल्या कडेन हा सो आमी ही जी पळय गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज हेचो कन्व्हेनर जावन हा बाब शंकर पोलजी आणि आमी एका सांगात दिवन ह्यो गोंयकारांक उलो मारला आयचो मुद्दो म्हटल्यार एकूच आहा आमकां जो रामा काणकोणकाराक अटॅक केला त्या दिसा ह्या हॉटेलान तो आल्लो आणि ह्या मनशाची आमी इन्क्वायरी मागता आणि तेजो फोटो काडलेलो पळय तो पळय ह्याचे दिश्टी पडटा रामान हो व्हिडिओ व्हायरल जाल्ल्या कडल्यान आहा आयजूच आमी डिमांड मागता ह्या मनशाक हो व्हिडिओ काडून कोणाक धाडला पळय तो हो फुडच्या मास्टर माइंडाक सो हेजो लेगून तेजो आमकां कांय हे मेळना आन्सर मेळना आतां रामा काणकोणकाराक मारपाक कारण कितें कोणाक खबर ना जायत्या भाशेन हिंगा गॉसिप चलता और दोहो पळय फादर बिस्माकाक कॅरेक्टर एसोसिएट केल्लो तोच आतां कांय घडोना म्हणून रामाच्या फाटल्यान हो हे गोहा कोत्तालो तो हे कोत्तालो हे कोत्तालो म्हणून भाशी भाशांनी चलता जायते आमी डायवर्ट करपाक हो इश्यू डायवर्ट करपाक गव्हर्मेंटान प्रयत्न केलो आनी लास्ट म्हणटा तो 3 दीस आदी सपनेश शेल्लेकाराचेर आवाज केलो हे करपाक तेका धमकी दिवपाक तोय ते कडेन जावंक ना आतां मेलालींचो जो जागो आसलो तोय तेणी स्क्रॅप करून गेलो आतां इतलो बॅकफुटाचेर गव्हर्मेंट पावल्ल्या कडेन आहा की फुंय कितें करूंक जाय कोही न्याय दिवंक जाय की जस्टीस दिवंक जाय कोणाक सारवार करूंक जाय आनी कोणाक लिपोवंक जाय ते आतां तेजेर पडलेले कडेन आहा गांव गांवनी हे जाल्ल्या कडेन आहा सगळे उठलेल्या कडेन आहा तेका लागून आतां प्रयत्न करतलो ज्यो गांवनी मिटींग जाता त्यो पुलिसीक धाडून बंद करपाचो हो ते कडेन लास्ट आसतलो कित्याक फाल्यां आनी 4 कडेन मिटींग हो म्हणजे प्रोटेस्ट केल्ले कडेन हांव आमी फुंय पावतले फुंय पावना पळयता आतां शंकराक सांगले म्हणजे शंकर चल आमी जुया या आनी आमची हे आहा म्हणून हांवें चिंतूंक ना लोक इतलो आसतलो म्हणून आतां एकूच आमच्या मदें आतां तालिगांव सोट्या येयल्या ते पळय ज्या जाग्याचेर रामांक पळय मारलेलो तो आमचो प्रभुदेसाय एडवोकेट प्रभुदेसाय हा पळय आतां उलयतालो पळय तोच पळय तालिगांवचो लॉबीज बाब आहा थिंगा हे ज्या जाग्याचेर रामांक पळय मारलेलो तेंचे हे आहा ते आनी जो जागो तो हा पळोवंक गेल्या होच आमचो 3 वाटांचेर हिंगा तरी कोण आसना गाडयो येता लोक आहा त्या इतल्या जाग्याचेर तेका मारपाक कोणें हें करूंक ना आनी ते जाल्यार आयज गुंडाराज केला जे आमी निवडून धाडलेले पळय लोकांक ते आयज लोकांचे येना गुंडा करून आपणाचे राग हे करूंक सोदतात सो हितून आतां हेचेर चड उलोवपाक जायना उलोवन तोखलेल्या कडेन हा हांव मागता शंकर पोलजीन येवन 2 उतरां सांगपाची आनी तोच सांगतलो आमचे कितें हा पळय तें रामा काणकोणकाराचेर ब्रुटल अटॅक जालो आणि असो अटॅक हांवें जाल्यार म्हज्या लायफान पळोवंक नासलेलो केन्ना आनी सगळे एक बरें कितें जालें फुटेजीस मेळ्ळे आनी सगळ्या गोंयकारांक हो अटॅक पळोवपाक मेळ्ळो म्हटल्यार आमी डेमोक्रेसी मरतना पळयली डेमोक्रेसीक मार पडटना पळयलो कित्याक रामा काणकोणकर डेमोक्रेसीन ताका जो रायट दिला न्हू उलोवपाचो तें काम करतालो तो आमच्या दोंगरां खातीर शेतां खातीर रानां खातीर आमचे न्हंय बांय झऱ्यां खातीर झगडटालो हांव आयज सांतिस्तीव गांवांत येयला आनी म्हाका खूब आवडटा हांगासर 4थी फावट येयला हांव हांगासर आनी जेन्ना जेन्ना हांगा प्रोटेस्ट जातले न्हू तेन्ना तेन्ना हांव हांगा येवपाचो प्रयत्न करतलो कित्याक हो म्हाज्या फादर बिस्माकाचो गांव आनी हांव जो मेरेन जितो आहा तो मेरेन फादर बिस्माक म्हाज्या उतरांनी जितो उरतलो फादर बिस्माक एक आमकां शिकोवन गेलो आयज तो ना आमच्या वांगडा पूण जेन्ना जेन्ना प्रोटेस्ट जाता तेन्ना खंयचो ना खंयचो एक्टिविस्ट तेजें नांव काडटा एक शिकोवन गेलो की तुमी जर तुमचें गोंय सांबाळ्ळें स्वता जर भायर सरले जाल्यार हें गोंय वचतलें फुडल्या पिळगेक हें गोंय मेळटलें ही शिकवण तो दिवन गेलो हांव ताका केन्ना मेळोंक ना पूण केन्नाय तेचे जे व्हिडियोज पळयता न्हू तितून इन्स्पायर जाता आनी खरेंच तेणी बरें काम केल्लेलें
आयज आमकां तो जावो आसलेलो, कित्याक आयज काळाची गरज आसलेली. राजकारणी उन्मत्त जाले, राजकारण्यांक मत मारला, तो मत जिरोवपाक आयज फादर बिस्मार्क जावो आसलेलो. आयज आमी पळयता आमची भुरगीं जी स्कुलान वयता, आमी सकाळीं तांकां स्कुलान सोडटा, ती दनपारां घरा कडेन सेफ येतली म्हणून आमकां खबर नासता, आमकां सदांच हुस्को आसता. आतां जे जाणटे आहा न्हू, तुमकां हांव विचारपाक सोदतां, तुमी जेन्ना स्कुलान वयताले तेन्ना हो हुस्को आसतालो आवय बापायक तुमच्या टायमाचेर? ना. आयज तो हुस्को कित्याक आसा? तर आमचे जे सरकार आसा, हे सरकार गोंयकारांक रक्षण दिवपाक फेल जाल्लेले आसा. आयज किडनॅपिंग, चायल्ड मॉलेस्टेशन, चायल्ड रेप, गँग रेप हे प्रकार वाडलेले आसा, ड्रग्साचे प्रकार वाडलेले आसा. आयज यूथ जो शिकोवन कॉलेजींतसून भायर सरता, त्या युथाक जॉबा खातीर त्रास काडचे पडटा, त्या युथाक जॉब मेळना. आमचे कडेन कितें कमी आसा? इन्फ्रास्ट्रक्चर कमी आसा, सगळें इंडस्ट्रियलायझेशन तर सगळे कडेन जाल्लेलें आसा, पूण त्या इंडस्ट्रीनी भायले लोक येवन भरलेले आसा म्हणून आमच्या भुरग्यांक जॉब मेळना. फक्त गव्हर्मेंट जॉब हो जॉब न्हू, प्रायवेट जॉबान सुद्दां आमचे भुरगे पोट भरपाक शकता, पूण जे जॉब आमकां जाय ते जॉब आमकां मेळना. म्हणून आयज युथाची सुद्दां हे अनएम्प्लॉयमेंट जे वाडलां कितें ते आयज ह्या सरकाराच्या नेग्लिजन्सा खातीर. आयज प्रमोद सावंत जो आमचो चीफ मिनिस्टर आसा, हो 6 वर्सां जाली चीफ मिनिस्टर म्हणून त्या खुर्चेचेर बसलेलो आसा. एक दीस असो आसचो ना की तेचेर कंप्लेनी ना अशें. आयज त्याच्या टेन्युअरान कितें कितें जालें आनी कितें कितें घडटा आनी आयज कितें जाता तें आमी पळयलें. आयज मास लँड कन्वर्जन खंयच्या लेवलाचेर जालें तें पळयलें. आमी TCPचेर प्रोटेस्ट केले, आंदोलनां केली, सगळे लोक भायर सरले, कितें तरी पूण हे राजकारणी सुदारना आयकोंक सोदिना. फॉरेस्ट कन्वर्जना खंयच्या लेवलाचेर चल्ल्या तें आमी पळयली. आयज आमचे जे कम्युनिटात जागे आहा ते आयज इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नांवान हे भायल्या बिल्डरांक दिवन आमचे जागे खावपाक सोदतात. आयज इरिगेशन कमांडातले जागे कन्वर्ट करून हे भायल्या बिल्डरांक दितात, कसिनो लॉबीक दितात. आयज 1 कोटी 2 कोटी स्क्वेअर मिटर जागो हे एअरपोर्टा खातीर एक्वायर करतात. 10-15% एअरपोर्ट जाता, बाकीची जी जागा आहा ती आता हॉटेल लॉबीक ते आता फुडें काडून दितले आनी गव्हर्मेंटाक म्हणून एक्वायर करता आनी प्रायव्हेट बिल्डरांक दिता काडटा आनी प्रायव्हेट हॉटेल लॉबीक दिता काडटा आनी. सो आयज हे जे प्रकार आयज गोंयांत घडटात तेचेर आयज उलयता फक्त एक्टिविस्ट, आनी एक्टिविस्ट उलयता म्हणून ताका मार पडटा. आयज परिस्थिती इतली वायट जाल्लेली आसा, गुंडाराज इतले वाडलेले आसा की ईच अँड एव्हरी पॉलिटिशियन गुंडाक घेवन चलता. ते गुंडा ना जाल्यार तेंचे कडेन जायना, लोक आयकना जाल्यार गुंडांक धाडटा आनी धमकी दिता. एक्टिविस्टाक दिसा ढवळे जळोवन मारतना आमी पळयलो. हे आमी केन्ना गोंयांत असले पळोवंक नासलेले, हे केन्ना आमी गोंयांत पळोवंक नासलेले. आमी आमच्या ज्या पुर्वजांनी आमच्या क्रांतिकारांनी आमकां हे गोंया मुक्त करून दिले, निस्वार्थपणान आपले जिवाचे बलिदान दिवन आयज आमी सुखान आसा ते क्रांतिकारांक खातीर. ते अशें वगडोन उडोवपाक दिवं नासलेले, हे राजकारण्यांक काबार करपाक दिवं नासलेले, हे राजकारण्यांक काबार करूंक दिवं नासलेले. हे आयज राजकारणी इतलो उन्मत्त जाल्लो आहा, लोकांचे आयकोंक सोदिना म्हणून आयज हे सगळी कडेन प्रोटेस्ट चालू आसात. हे प्रोटेस्ट चालू आसात गोंय वाचोवपाक, गोंयच्या फुडल्या पिळगे खातीर. आयज आमी पळयता म्हादई नदी सरकार वाचोवपाक सोदिना, फक्त निमतां दिता, रिजन दिता, फक्त रिजनां दिता, पूण वाचोवपाक सोदिना. म्हणून आयज एक्टिविस्ट झगडटा, प्राजल साखरदांडे झगडटा म्हादई खातीर आनी बाकीचे एक्टिविस्ट झगडटा. आयज मारियान बाबा असलो जाणटो एक्टिविस्ट सिनियर सिटीजन तो आयज भायर सरला, कित्याक तेका हुस्को आहा की बाबा आपूण जे सूख भोगला ते ह्या फुडल्या भुरग्यांक ह्या युथांक मेळटले काय ना म्हणून ते सूख तांकां दिवपाक आयज एक्टिविस्ट भायर सरला. मारियान बाबा असलो अशे कितलेशे एक्टिविस्ट आहा गोंयच्या हिता बद्दल चिंततात आनी फुडले पिळगेक बरे गोंय दिवपाक झगडटा. पूण आयचो राजकारणी इतलो मत मारलेलो राजकारणी आयज जाल्लो आसा की आयज तेका जर आमी जाग्यार बसयना कितें आनी हे सरकारान जे मंत्री बसल्यात हेंकां जर आमी जाग्यार हाडिना जाल्यार हे गोंय काबार करून सोडटले. आयज प्रमोद सावंतान कांयच दवरूंक ना, हांव नांव घेवन सांगता, प्रमोद सावंतान ह्या गोंयांत कांयच दवरूंक ना. फक्त तेणी थंय सूट बूट घालून आमकां फक्त भाशणां दिले, भिवपाची गरज ना म्हणून फटिंगपणां केलें. आनी तेचे कडेन जी डिपार्टमेंटां आसलेले, तेचे कडेन जे मिनिस्ट्रीज आसलेले ते सगळे मिनिस्ट्री फेल जाल्लेले आसा. तुम्ही पळयला PWD तेचे कडेन आसलेले, एड्युकेशन तेचे कडेन आसलेले, मायनिंग तेचे कडेन आसलेले, ईच अँड एव्हरी डिपार्टमेंट तेचे फेल जाल्लेले आसा. आयज टुरिझम आमच्या धोक्यान आसा. आयज टुरिझम मिनिस्टर PPP बेजीस टुरिझमाचे जे जागे आसा, जी हॉटेलां आहा ती सगळी भायर प्रायव्हेट पार्टींक दिवपाक सोदता. कोणाक फायदो आहा हेतून? गोंयकारांक फायदो आसा? आयज हे आयज कारनामे करपाक उठल्यात न्हू, कितें हे गोंयकारां खातीर गोंयकारांक कितें फायदो आहा तेचो? हे जमिनी आमच्या गोंयकारांचे, आमचे सरकाराचे जमिनी हे. हेतून जर सरकार जर एक हॉटेल चलोवपाक शकना टुरिझमाचे जाल्यार सरकार आनी कितें करतले?
आयज सरकार हे एजंट जाल्ले आहा दिल्लीवाल्यांचे आणि दिल्ली जे यांचे बॉस बसले तांकां हे जमिनी विकपाक उठले, तांकां हे जमिनी लाटपाक उठले. अरे यांचे कडेन सादो होतो कोळसो, ह्या कोळशाचेर हांकां सोल्युशन काडपाक जायना. सादे कोळशाचेर सोल्युशन काडपाक जायना. ह्या कोळशा खातीर ते वेस्टर्न घाट्स काबार करपाक उठले. म्हणून फादर बॉलमॅक्स कॅप्टन विरियाटो झगडटा. फादर बॉलमॅक कॅप्टन विरियाटो जो झगडटा तो वेस्टर्न घाट्स वाचोवपाक झगडटा, ह्या कोळशा खातीर झगडटा. आयज जो तो एक्टिविस्ट एक एक मुद्दो घेवन झगडटा कितें, आणि रामा काणकोणकर आमचो तेतूंतलो जो सगळ्या मुद्द्यांचेर झगडटालो. तो मेळावली गेलो आयआयटी खातीर झगडलो, आयआयटी नाका म्हणून त्याच्या गांवांत थंयसर. तो आमच्या सांगे गेलो, तो आमच्या काणकोण गेलो, तो आतां कोडारूय वचपाचो आसलेलो. पूण आयज एक न्यूज ऐकले हांवें की कोडार गांवांतली आयआयटी कॅन्सल जाल्या म्हणून. हो पावर, दिस इज पिपल्स पावर. गांवचे लोक फुडें सरले, गांव राखपाक फुडें सरले कितें, आणि तेंच्यांनी आपलो आवाज उठोवन दाखोवन दिले सरकाराक आमचो गांव आमी तुमकां काबार करपाक दिवचे ना म्हणून. कित्याक हे गांवांतले जे लोक आसा न्हू हे सरकाराचेर डिपेंड ना. हे आपले शेत पाणी पोरसू करून जी भाजी मागीर जे फ्रुट्स ते हे करतात रोयतात ते सगळे ते रस्त्यार बसून विकून आपले पोट भरतात. सरकारान तांकां पोसूंक ना आणि सरकार तेंचे जागे अशे भायले बिल्डर लॉबीक जाय म्हणून काबार करपाक शकना. आयआयटी तुमकां जाय जाल्यार मोपाची जागा उरल्या न्हू थोडी, त्या जाग्याचेर तुमी आयआयटी घालपाक शकता. 20 लाख स्क्वेअर मिटर जागो थंय मेळटलो. बिर्ला तेंच्यांनी कुमिलजात जागो स्कॅम करून जागो सगळो काबार केल्लो आसा. कोण म्हणटा 50 लाख स्क्वेअर मिटर म्हणून. जुवारी कडेन आसलेलो जागो कुमिलजाचो हेंच्यांनी कन्वर्ट करून आतां विकलो, प्लॉट्स करून आतां विकपाचे आहा. सो हे सगळें चालू आसा म्हणून आयज एक्टिविस्ट झगडटा न्हू. म्हणून आयज गोंयकारांनी त्या एक्टिविस्टाक सपोर्ट करपाक जाय. आयज जर तुम्ही सपोज गोंयकार त्या एक्टिविस्टा वांगडा रावना कितें एलिगेशनां आमचेर खूब जाता. हांव त्या चर्ची फुडें रावन सांगूंक शकता की बाबा आयज मेरेन शंकरपूरच्यान रुपया घेवन कोणाचो खावंक ना म्हणून, आनी कोणाक हांव एक्टिविस्टांच्या बाबतींत कितें रीण ना म्हणून कोणाक. हांव धंद्यान रीण आसतलो कोणाक, पूण ह्या बाबतींत रीण ना म्हणून हांव छाती ठोकून सांगपाक शकता देवाच्या फुड्यान उबो रावन. सो आयज जो एक्टिविस्ट जो गोंया खातीर झगडटा, रात दीस वावर करता. आयज मारियान बाब हांव आतां 10 दीस जाले म्हाज्या वांगडा आसा. दिसाची 12 वरां म्हाज्या वांगडा मारियान काडटा. दिसाची 12 वरां खंयसरूय येवपाक तयार तो. सो ही एनर्जी आयज आमच्या युथांनी म्हाका दिसना. ते यूथ आयज भायर सरपाक जाय. ते यूथ आयज भायर सरपाक जाय. हें गोंय तुमचें. आयज तुमच्या खातीर एक्टिविस्ट झगडटा. आयज रामा काणकोणकर जो झगडटा तो तुमकां बरो फुडार दिवपाक झगडटा. आयज आमी गोंयांत पळयता जे पद्दतीन हे गुंडाराज चल्ला, आमकां न्याय सुद्दां मेळना. सिद्धी नायक म्हणून एक म्हापशेची चली तेचो मर्डर जालो जाल्यार तेका सुद्दां आयज न्याय मेळना. आयज एक्टिविस्टांचेर अशे टार्गेट जावपाक लागलेले आहा. सांग्या त्या अमिताचेर टार्गेट जालो, नारायणाचेर चिखले टार्गेट जालो, मागीर आमचे परवरी मेथराचेर टार्गेट जालो, तेका मारून उडयलो. मागीर स्वप्नेश शेल्लेकराक धमकी दिले. आयज जे सरकारान बसल्यात न्हू ते आयज तेंचे साधना म्हणून अशे स्वप्नेश शेल्लेकर असले एक्टिविस्टांक धमके दिता. स्वप्नेश शेल्लेकर आमचे जमिनी वाचोवपाक भोंवता. स्वप्नेश शेल्लेकर क्लाउड अल्वारीस ही टीम आहा. ह्या टिमीन आमचे कितलेशे गोंयचे जमिनी वाचयले आनी टीसीपी कसले करप्शन करता ते तुमच्या मुखार हाडपाचें काम हे स्वप्नेश शेल्लेकर, क्लाउड अल्वारीस, नॉर्मा अल्वारीस हे असल्या लोकांनी केल्लेले आसा आनी आयज तांकां धमक्यो वयता. दॅट मिन्स आयज जर तुमी लोक तेंच्या फाटल्यान रावना जाल्यार केन्ना रावतले. राजकारण्या फाटल्यान तुमी सदांच रावले. हे राजकारणी फटींग. ह्या प्रमोद सावंताचे जे सरकार आहा हे खोट्या बुनयादीचेर उबे आहा सरकार. हेणे ऑपोजिशन काबार करून 8 जाण फोडून आपले वाटेन व्हरोन हे सरकार घडयल्लेले आसा. तरी पूण तेका सूख ना. कित्याक तर तेका देवांचो श्राप आसा, आमच्या राखणदारांचो श्राप आसा की तूं फटींगपणा करून हे सरकार घडयल्लेले आसा. आणि फटींग लोक फटींगपणाच करपाक शकता. म्हणून आयज रामाक मार पडला. आयज जो तो एक्टिविस्ट जो भायर सरला तो कित्याक भायर सरला? आयज हे सरकार सारकें ना म्हणून तो एक्टिविस्ट भायर सरला. आयज क्रायम रेट वाडला म्हणून तो एक्टिविस्ट भायर सरला. आयज डोंगर वाचोवपाक तो एक्टिविस्ट भायर सरला. जे ते गांवांत तुमी वचा खंयसरूय गेले जाल्यार डोंगरांचेर संकट येयल्लेले आसा. आयज सांकवाळे गांवांत आमी पळयता त्या डोंगरांचेर 700 फ्लॅट येवपाचे आसा आनी हे भुतानीचो तो प्रोजेक्ट येता आनी सांकवाळचो गांव तेचो निशेध करता. तरी पूण आमी गोंयकार तांकां जाय तशें सपोर्ट करिना. 700 फ्लॅट विथ स्विमींग पूल हे प्रोजेक्ट जर मेगा प्रोजेक्ट अशे येवपाक लागले जाल्यार फुडें तुमकां कोणाकूच उदीक मेळचें ना. हे पयलीं हांव सांगता. हे एक्टिविस्ट तुमकां सांगता. ही जनजागृती हो एक्टिविस्ट करता. सो आयज काळाची गरज आसा हे सरकाराक प्रश्न विचारपाचो. बाबा रे तुमी हे गुंडा राज तयार करून कितें करूंक सोदतात काय म्हणून. आमची भुरगीं ह्या गुंडा राजान सेफ आसा काय म्हणून. आयज खरें पळोवंक वचत जाल्यार पळय राजकारण्यांनी ते दिसा आमच्या वास्कोन काशीनाथ शेट्टी हे एक्झिक्युटीव इंजिनियर जो थंयसर आपलें काम करपाक येयलो तेका मुरगांवच्या आमदारान डायरेक्ट सांगलें आपूण एक गुंडा म्हणून. तेणी मिडियाचेर सांगलें. जर सपोज आयचो राजकारणी स्वता आपूण जर गुंडा म्हणटा जाल्यार मागीर आनी कितें उलोवपाचेंच ना.
आयज गुंडाराज वाडला कित्याक तर आयज गुंडाराज वाडला ह्या राजकारण्यांनी तांकां शय दिल्या न्हू. तांकां जेंकां तडीपार करपाक जाय तांकां तडीपार करा मरे. ते आयज उन्मत्त जाले यांच्या आशिर्वादान. आयज यांचे फोन वयतात पुलीस स्टेशनाचेर तांकां धरले जाले. सामान्य मनशाक न्याय मेळना. सामान्य मनीस गेलो जाल्यार रडोन रडोन पुलीस स्टेशना वयल्यान भायर सरचो पडटा. म्हाज्या फ्रेंडा वांगडा अन्याय जालो. म्हाका कपडे काडचे पडले, रस्त्यार लोळचो पडलो. तुम्ही सगळ्यांनी पळयलां आसतले. ही सामान्य मनशाची व्यथा. आणि आयज जर सेफ आसा कोण जाल्यार हे गुंडा जे आयज लोकांक मारतात, बडयतात. ह्या पुलिसांक सुद्दां हेंच्यांनी मारले. ह्या पुलिसांक सुद्दां मारले तरी पूण हांकां अक्कल येना. तरी पूण हे तांकां साथ दिता. आयज ह्या गुंडां खातीर सगळी गोंयान वाट लागलेली ह्या गुंडां खातीर. अरे हे बाउन्सर कल्चर हाडला आनी आमची घरां खाली करता. कलंगूट आमी 2 इन्सिडंट्स पळयले. भितून पुलिसूय पळयले आमी. पुलीस सस्पेंड जाल्ले पळयले. सो हे कितें चल्लां हो प्रश्न आमी आयज सगळ्यांनी मेळून प्रमोद सावंताक विचारपाक जाय. बाबा तूं सरकार चलयता काय सर्कस चलयता काय म्हणून विचारपाची गरज आसा. कित्याक दीस इज नॉट अ जोक. आमी हांसचे नाका प्लीज. लेट्स बी सिरियस. आमी पळोवंक वचत जाल्यार गांवागांवच्या लोकांनी भायर सरून प्रमोद सावंताक एसेंब्लीन वचून विचारपाक जाय तुका ह्या एसेंब्लीन बसयला गोंय राखपाक, गोंय काबार करपाक न्हू. आमचे न्हंय राखपाक, शेतां राखपाक, दोंगर राखपाक, आमचे बांय राखपाक, आमचे झरे राखपाक, आमचे पर्यावरण राखपाक. आयज हो जो प्रमोद सावंत बसला हो आयज भस्मासूर जाल्लो आसा. आयज गोंय काबार करपाचो भस्मासूर जाल्लो आसा. आयज जर आमी हांकां कंट्रोल करिना, आयज जर हांकां आमी जर बूथ शिकयना, सपोज हांकां बूथ शिकयना म्हटल्यार हांकां विचारपाक जाय. विचारले जाल्यार सुदारतले. आयज हांकां मत कित्याक मारला राजकारण्यांक खबर आहा तुका. आयज आमी वगी रावता, आमी भियेता म्हाजें काम जातलें, म्हाज्या बिझनसाचेर आड येतलो. अरे यो रे सगळे गोंयकार जेन्ना एक जातले. हे 40 जाण आमकां नाचोवपाक शकता. 15 लाख आसा आमी. 40 जाण नाचयतले आमकां आनी ह्या 40 जाणांक भिवून रावतले. अशें भिवून जर रावलेले जाल्यार आमकां लिबरेशन मेळटलें आसलें. ते तेन्ना आमचे क्रांतिकारी भायर सरले म्हणून आयज सुखाचो क्षण पळयता आमी. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार हांव एकूच मेसेज दिवपाक सोदतां. रामा काणकोणकर असलो इन्सिडंट जर परत जावपाक नाका जाल्यार सगळ्या गोंयकारांक एकजूट जावचे पडटले, भायर सरचे पडटले. आणि जो तो राजकारणी जो चुकीचे करता ताका प्रश्न विचारचो पडटलो. हे गोंय तुज्या बापायचे बेस्ट न्हू. हे आमचे माणकुले गोंय, आमच्या फुडल्या फुडाराक जाय आमचे गोंय हे म्हणून हे ताका सांगचे पडटले. आणि आम्ही जो मेरेन उलयना हे पळय सगळ्यांक सांगता डेमोक्रेसीन सगळ्यांक रायट दिला. तुम्ही सोशल मिडिया यूज करपाक शकता, तुम्ही उलोवपाक शकता. हांवें तेजो पुरेपूर वापर केला. हांवें आयज मेरेन फेसबुकाचेर नॉनसन्स पोस्ट केन्नाच घालूंक ना. व्हॉट्सअपाचेर नॉनसन्स पोस्ट केन्नाच घालूंक ना. युट्यूबाचेर नॉनसन्स पोस्ट केन्नाच घालूंक ना. तुम्ही चॅक करपाक शकता. हांवें शंकर पोलजीन जर कसलो पोस्ट घातला जाल्यार फक्त ह्या गोंया खातीर म्हणून पोस्ट घातला. कविता सुद्धा बरयल्या ते ह्या गोंया खातीर म्हणून बरयल्या. कविता सुद्धा आयज जे बरयता ते गोंया खातीर बरयता. कित्याक लोकांक जाणीव जावपाक जाय आयज कितें चल्लां तें. आनी लोक उठोवंक जावो, लोक पेटोवंक जावो. आयज जर आमी उठले, आयज जशे आमी उठले आनी जे गांवांनी मिटींग घेता तशें जर आमी उठले आनी सरकाराक जर प्रश्न केलो कितें जाल्यारूच हें सुदारतलें. हांव मागता सगळ्यां कडेन एक जावया, हे माणकुले गोंय वाचोवया. देव बरें करूं. थँक्यू शंकरबाब. आता शंकरबाबान तुमकां सांगला कशी आमी वाटचाल करपा जाय, कशी आमी युनायट जावपा जाय. जो पर्यंत आमी युनायट रावना तो पर्यंत हें कांयच जावंक शकना. आमी गोंय सांबाळूंक शकना. कित्याक आमी गोंय हें 40 जाणांच्या हातीन दिल्लें आसा. आमी 40 जाणांच्या हातीन कित्याक दिल्लें? गोंय सांबाळचें म्हणून. पूण तुमी पळयलां आसतलें आतां रुलींग पार्टी आसूं कोणी आसूं हे तो आपलो फक्त आपलो फायदो प्रॉमीस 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 आनी लास्ट आता सगळे काबार जाली. तुवें आतां पळयलां आसतलें तुमी टीव्हीर येता ह्या सायडीचे दोंगर कापले, त्या सायडीचे रान उडयलें, कोण जावन उडयलें, कोण हें केलें. कितें कांयच ना. कोण टीसीबी कायदो चेंज करता, कोण बिल्डींग बायलॉज चेंज करता आनी आपल्याक कोण शेतां पुरयता. आमच्या तालिगांवांत सुद्दां तुमी पळयत गेली जाल्यार आमच्या तालिगांवांत कोण पावलो जाल्यार पयलीं तालिगांवांत आमच्या आतां शेतां बितां कांय उरना बाबा. आतां फुडल्या आमच्या भुरग्यांक बिल्डिंग दिसतल्यो कांयच ना. म्हणून आतां हे आमी जुये गांव तुम्ही सगळ्यांनी एक जावं जायो आनी जुये गांव राखो जाय आनी सगळ्यान सोशल एक्टिविस्टांक सपोर्ट करून आपल्या खातीर ते लोक आमी कोण ते स्वता खातीर कोण करना. खंयचोच सोशल एक्टिविस्ट 5 वर्सां भितर करोडपती लखपती जावं ना अजून पर्यंत. आनी ते रामा काणकोणकर आसूं, शंकर पोरजी आसूं, शेल्लेकार बाब आसूं, तो स्वता खातीर झगडना. तो आमचे गोंयकारां खातीर झगडटा. आमी तेंच्या बरोबर सदांच उबे रावूं जाय आनी तांकां सपोर्ट दिवन आनी आमचे गोंय हे माणकुलें गोंय सांबाळूंक जाय. देव बरो करूं. आनी कोणाक उलोवपाचें आहा, आपणाची भावना दिवपाची आहा हेचेर. आमचे दुसरी टीम आसली ती आयज हिंगा उरल्या कलांगूट उरल्या. ती म्हाका दिसना पावतली म्हणून.
आनी मागीर इतलो वगत आमकां रावपाकूय तेन्ना बरो वगत जालो आनी नावेलीची तिन्ना उरल्या. सो मागता तुमकां उशीर जालो आनी मातसो टायम जालो म्हणून इतल्यान आमी रामाच्या नांवान रामाक बरी सावथ मेळल्या प्रमाणान आनी जो आमचे गोंयांत राखपाक आमकां तुमचो आदार मेळटलो म्हणून हांव फुडें रावतां आनी आमचे सगळे एक्टिविस्ट भाव जावं सोशल वर्कर्स गोंयांक राखोया, गोंयच्या आदार गोंयांक आमी ओके. ताका लागून आनी कोण मातशें आमचे फुडें येवपाचें आनी रोजार करपाचें आनी निकोलाय आर्टिमीस योग आमी रोजार करुया आनी आयची हिंगा कंक्लूड करुया. सर्गींचे बाप्पा, पयले सुवातेर आमी तुका दिनवासता ह्या आमच्या एक्टिविस्ट भावां खातीर आनी तशेंच हिंगा जमा जाल्ल्या सगळ्याच्या मोगा खातीर तांकां गांवचो मोग आसा म्हूण ती हांगासर आयल्यान. तर मोगाला जेजू खेरीत भाशेन मागता हे आमचे 40 चोर जे आसात गांव आमचे गोंय चलयतात तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल, तांचें जिवीत बदल आनी जें कितें वायट करतात तें तांच्या मनान हाड आनी तांणी गांवच्या बरेपणान ते बसल्यात म्हूण हें तांच्या मनान रिगोय. आनी तशेंच हे आमच्या एक्टिविस्ट भावांक राख आनी सांबाळ जेन्ना ते खूंय हो आपले निशेध मारतात, आमकां अवेरनेस दितात कितें बरेपण कशें वायट चलता ते गांवांत आनी आमकांय आमची मनां उजवाडाय आमी तांकां आमचो तेंको दिवं. आनी जेजू तूं सगल्यांच्या सांगाताक राव आनी आमचें गोंय वाटोय म्हूण आमी मागता. फादर बिस्मार्क, म्हाका खबर आसा तूं जेजू फुड्यान आसाय म्हूण, तूं आमच्या गांवा पासत माग म्हूण आमी तुजे थंय मागता. थँक्यू. सगळ्यांक चडांत चड देव बरो करूं, कित्याक तुमी इतले पाशेस काडून इतलो टायम दिलो तुमचो मोलादीक आनी हे सोशल एक्टिविस्ट रामा काणकोणकराक जस्टीस दिवपा खातीर तुमी सगळीं एक जाली हिंगा. सगळ्यांक चडांत चड देव बरो करूं. थँक्यू.